म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की स्वयंपूर्ण गोवा प्रोग्राम सुरू जाल्या उपरांत आमी भाजी एक्सपोर्ट करपाक सुरवात केली। जावं ते भेंडे आसतले जावं ती मिरची आसतली, आमी पयलीं इम्पोर्टूच करताले, आतां आमचें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन विकत घेवन एक्सपोर्ट करपाक लागलेलें आसा, हें सांगपाक खूब बरें दिसता। आमच्या कडेन आमी पळयता की दिवाळी आनी दसरो हेका रोजां 100% आमी इम्पोर्ट करताले, पण आतां 50% इम्पोर्ट हो कमी जाला आनी आमच्या शेतकाऱ्यांनी रोवपाक सुरवात केला। सेम वे आमकां जो ग्रीन फॉडर विशेश करून वेटरनरी डिपार्टमेंटाक लागता, हो खूब मोठ्या प्रमाणात आमी इम्पोर्ट करता। तो जर आमी रोवपाक सुरू केलो म्हणजे आमी म्हणटा की डायवर्जन ऑफ क्रॉप, आमी दुसरे क्रॉप घेवपाक सुरवात करचे किंवा इंटर क्रॉपिंग सिस्टम सुरवात करची, हाजेर जर फोकस केलो आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमी किसान शक्ती तुमकां जो सब्जेक्ट जाय आनी पर्टिक्युलरली प्रत्येक पंचायत वायज हो विशय वेगळो आसूं शकता, हांव जनरलायज म्हणना। कोस्टलांतल्यो काही पंचायती फिशींग एक्टिविटीचेर भर दिता आसतल्यो, आमच्यो रुरलांतल्यो काही पंचायती ह्यो वेगवेगळ्या म्हणजे भात शेती पासून ते मको शेती पर्यंत लागवड करपा खातीर हाजेरूय फोकस दिता आसतले, किंवा तांकां वेटरनरीचेर फकत भर दिवपा खातीर आमी वेटरनरीच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो, फिशिंगाच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो, हाजेर त्या खातीर स्वयंपूर्ण मित्रांनी आयडेंटिफाय करचे आनी कन्सर्न डायरेक्टर ऑफ वेटरनरी किंवा डायरेक्टर ऑफ फिशरीज हांकां घेवन ते कार्यक्रम फुडें व्हरचे।